आज आम्ही सुद्धा म्हणजे एज्युकेशन क्षेत्रात पावल मानले आसा. एज्युकेशन क्षेत्रामध्ये हांवें ह्या वर्सा एक कन्सेप्ट हांवें डिझायन केला आणि हांवें ठरयल्लें आसा वर्साक 50 डॉक्टर हांव दितलो ही शपथ घेतली आसा. म्हणजे 2-3 वर्सां लागतलो म्हाका. वर्साक 50 डॉक्टर जे आसा न्ही म्हज्या संस्थेंतल्यान म्हजे कडच्यान हांव दितलो आणि 100 IIT NIT लागणारे डॉक्टर हो प्रोसेस सुरू केला आसा. हो एक प्रोसेस म्हणजे तातूंत न्ही फक्त 10% लोकांना ग्रोथ जाता. परत उरले कितले 90% उरले बरोबर न्ही. तारीख कितें काय आमी आतां परत कालच्या सकयल्यान धरलो बॉटमच्या सकयल सुरवात केली आसा. म्हणजे अशाच तरेच्यो म्हणजे आज ITI करतात काल एक अशेच तरेची आमी ITI म्हणजे नवीन जे ITI स्टुडंट आसा न्ही म्हणजे जो 7वी 8वी 9वी 10वी पर्यंत भुरगो आसा न्ही किंवा 11वी 12वी पर्यंत आसा तो कसो कमोवंक शकता अशा प्रकारचे एक बेंगलोर जे आसा न्ही एका फॉरेन कंपनी जे आसा न्ही एक इन्स्टिट्यूट सुरू केलें आसा की इलेक्ट्रिसिटी संदर्भात जो आसा न्ही जो जे सगळें लागण करता आसा न्ही रोबोट पर्यंत ताणें सुरवात केली आसा. म्हणजे जर फाल्यां ट्रायबल सप्लायन किंवा ट्रायबलाच्या बाकी आर्टिकल सांगता अशे तरेन स्टुडंट आमी उबी करपाक शकता जायत ना. सेंट्रल गव्हर्मेंट पडली जर जालें आसा जाल्यार जायत न्ही जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान आतां आमकां लागणारो आधुनीक आतांचे जे फुडें येणारे जे टॅक्नॉलॉजी आसा ताका देणारो पुरक कसो प्रोग्राम दिवपाक शकता जायत न्ही जाल्यार त्याय मनशाची गरज आमच्या खातीर जो 7वी 8वी 9वी 12वी पर्यंत आसा की जो ग्रॅज्युएट आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाले आपण शिकलो शकता. आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला हिंदी मराठी ग्रॅज्युएशन केला आणि आमकां नोकरी ना आसा. म्हणजे ह्या मनशा खातीर या अशा सकारात्मक दृष्टीकोनान विचार करून आमी करचे पडटलें. हांव विश्वासभाई हांव सगळ्यांक म्हणटा की जर आमी सतरकर समाजाचे अशे बुदवंत जर 100 लोक जर जावन आसत जर जायत आणि ह्या येणाऱ्या फुडल्या काळा भितर आसली की आमकां फुडल्या 10, 15, 20 वर्सांचो एक सतरकर समाजाचो रोडमॅप जर आमी घेवन वचपाक जाल्यार आमी खूब करूंक शकतले. आणि ह्या सगळ्या प्रोसेसाक हांव सतत चिंतन करता. हांव इतलें सांगता म्हजे कडल्यान जी तांकी आसा जे काय म्हाका जो पावर आसा जो म्हजे आयडिया आसा बाकीचे आसा त्यो 100% सतरकर समाजाक दिवपा खातीर म्हजें यत्न आसतले. पुर्यान आमी हांव नुसतो भाशण करून गेलो अशें जावचें ना आमकां. आज जर आमी ह्या सतरकर समाजाच्या आमी जर असो दीन दिवडो हताश निराश आसत जाल्यार न्ही श्रमदानांतल्यान सुरू करूया. ह्या प्रियोळ भागांत आसा न्ही एक सुद्दां मनीस आमची आमची भयण भाव जो आसा न्ही जेका अशा झोपडी किंवा बाकी अशें प्लास्टीक घालून आसा ताजे पूर्णपणे सर्वे करतले. येणाऱ्या 3-4 वर्सां भितर आसा न्ही 100% धर्मांतरे अशें करूं शकना आमी. हांव इतलें सांगता 50% जे कंट्रिब्युशन आसता तें म्हाजें आसता. म्हणजे समजा त्या घराक लागता आसा जर जायत न्ही जाल्यार 50% म्हणजे म्हाका एक 10 कोटी 15 कोटी 20 कोटी जर म्हाका जर हांगा ह्या मतदारसंघात हाडून जर म्हाका करपाक 1 वर्स जावचें ना अशें 2-3 वर्सां भितर आमी करियर आसा ते सगळे पयशे करपाची तयार आसा. आणि पयले कोण आसा तुमी सगळे मागीर कितले 12,000 लोक करूं शकना. एक तागड्याक हांव एक सायडीन हांव आणि एक सायडीन तुमी 12,000 लोक येता म्हळ्यार जबाबदारी कॅप्टन येता म्हळ्यार जबाबदारी हे आमी घेवया आनी करुया. आणि जर अशें जर जालें जर जायत न्ही जाल्यारच आमच्या ह्या महासंघाचेर अध्यक्षाचेर बाकी सगळ्याचेर एक ट्रस्ट उरतलो विश्वास उरतलो आणि तो विश्वास सार्थ करपा खातीर आमी काम करुया आणि तुमी करतले अशें अपेक्षा व्यक्त करता. आणि ह्या वाटेर तुमी आपयले म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त आमच्या शेतान एक दिसाक आमी 100 घरां एक दिसाक फेब्रुवारी म्हयन्याचो आपल्या आतमध्ये लोकांचो टायम आसा. फेब्रुवारी म्हयन्यात एक दिसाक आमी 100 घरां एका दिसा सुरू करतले आणि करत आसतना एक घराक 100 स्वयंसेवक आणि 100 घरां 10,000 लोक आमदार. आमकां पयशांची तोट ना. आमी सरकारचे पयशे वापरना. आमी फक्त गांवचे गांवपणा मनीसपण जे आसा जे समृद्ध जाल्ले लोक आसा न्ही तेच आमकां पयशे दियात दिसा आमचे स्लोगन न्ही आम लोकां कडेन मागतली शेजाऱ्या खातीर आमी 1 रुपया दियात आणि 1 दीस दियात हो आमचो स्लोगन. आणि ह्या सगळ्या स्लोगनाक आमी काम करता. पुर्यांनी हांव इतलें म्हणटा प्रशांत बाबा सांगता तुमी जर न्ही म्हाका जर 20% लोक दिता ह्या समाजाचे 20% लोक दिता समजा म्हाका जर ह्या सतरकर समाजाचे 20% लोक दिता
20% पळय हांव कितें करता तें हांव 30% म्हाका नाका तुम्ही जर म्हाका 20% लोक तुमी दिता आसत जायत न्ही म्हणल्यार 10 वर्सां भितर आसा न्ही ज्या सदराचो मात्र 100% लोकांक स्वयंपूर्ण करपाची ताकद आमच्या शेतांत एक दिसाक आमी 100 घरां एक दिसाक फेब्रुवारी म्हयन्याचो आपल्या आतमध्ये लोकांचो टायम आसा फेब्रुवारी म्हयन्यात एक दिसाक आमी 100 घरां एका दिसाक करतले आनी करता आसतना एक घरा जो सतर्क समाजान तो कार्यक्रम घडोवन हाडला विविध गोंयभर आमचे सतर्कर भाव भुरगीं आसा तांकां सगळ्यांक एकत्र हाडपा खातीर हो आयज मेळावो हो दुसरे फावटीचो मेळावो जाल्लो आसा बरो प्रतिसाद मेळ्ळा लोक खुबशे गांव सगळ्या गांवांतसून लोक येयलेले आसा आनी ह्या क्षेत्रांत आमकां लोकांक एक तेंचे जे कार्य करता शिक्षण क्षेत्रांत आसूं नाजाल्यार खेळांत आसूं नाजाल्यार फ्रिडम फायटर कोणी आपणाचें योगदान दिलें गोंया राज्य मुक्त करपाक तांकां सगळ्यांक आमी एक टोकन ऑफ लव म्हणून तांकां एक हें दिलां आनी सगळ्यांचो सत्कार केला असोच हो कार्यक्रम वर्सां घडोवपाचो आनी आमचे जे येणारी पिढी आहा जे बरे कार्य करता तांकां हे प्रोत्साहीत दिवपा खातीर हो कार्यक्रम अवश्य वर्सां जावपाक जाय हो जो सतर्क समाजान तो कार्यक्रम घडोवन हाडला विविध गोंयभर आमचे सतर्कर भाव भुरगीं आसा तांकां सगळ्यांक एकत्र हाडपा खातीर हो आयज मेळावो हो दुसरे फावटीचो मेळावो जाल्लो आसा बरो प्रतिसाद मेळ्ळा लोक खुबशे गांव सगळ्या गांवांतसून लोक येयलेले आसा आनी ह्या क्षेत्रांत आमकां लोकांक एक तेंचे जे कार्य करता शिक्षण क्षेत्रांत आसूं नाजाल्यार खेळांत आसूं नाजाल्यार फ्रिडम फायटर कोणी आपणाचें योगदान दिलें गोंया राज्य मुक्त करपाक तांकां सगळ्यांक आमी एक टोकन ऑफ लव म्हणून तांकां एक हें दिलां आनी सगळ्यांचो सत्कार केला असोच हो कार्यक्रम वर्सां घडोवपाचो आनी आमचे जे येणारी पिढी आहा जे बरे कार्य करता तांकां हे प्रोत्साहीत दिवपा खातीर हो कार्यक्रम अवश्य वर्सां जावपाक जाय हो जो सतर्क समाजान तो कार्यक्रम घडोवन हाडला आयज सतर्कार महासंघाचो दुसरो मेळावो उत्कृश्ट पद्दतीन जाला हांगा सादारणशे कांय नाही 800-850 लोक जाले उपस्थित आशिल्ले सगळ्याचे खेळीमेळी वातावरण जाल्लें हांगा कॉम्पिटिशनाचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलें पळयल्यार सामकें तन भारान उबा येता गोंयभरच्यान लोक कशे वाटेन हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सहकार्य केलें म्हाजे कमिटी मेंबर हांगा आशिल्ले सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम केलें दिन रात झटोन काम केलें सतर्कार समाजाची अशी जाल्यार भरभर जातली उन्नत जातली सतर्कार समाज फुडें वचपाक वेळ लागपाना मुखार फुडें वतलो एज्युकेशन फिल्डाक सतर्कार समाज खूब मुखार सरला स्पोर्ट्सान मुखार सरला कल्चर मुखार हें हांगा दाखोवन दिलें आसा आनी असोच फुडें वयचो अशें हांव सतर्कार समाज अध्यक्ष हे नेत्याक सांगता सगळ्याक देव बरें करता मायले बद्दल आयज सतर्कार महासंघाचो दुसरो मेळावो उत्कृश्ट पद्दतीन जाला हांगा सादारणशे कांय नाही 800-850 लोक जाले उपस्थित आशिल्ले सगळ्याचे खेळीमेळी वातावरण जाल्लें हांगा कॉम्पिटिशनाचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलें पळयल्यार सामकें तन भारान उबा येता गोंयभरच्यान लोक कशे वाटेन हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सहकार्य केलें म्हाजे कमिटी मेंबर हांगा आशिल्ले सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम केलें दिन रात झटोन काम केलें सतर्कार समाजाची अशी जाल्यार भरभर जातली उन्नत जातली सतर्कार समाज फुडें वचपाक वेळ लागपाना मुखार फुडें वतलो एज्युकेशन फिल्डाक सतर्कार समाज खूब मुखार सरला स्पोर्ट्सान मुखार सरला कल्चर मुखार हें हांगा दाखोवन दिलें आसा आनी असोच फुडें वयचो अशें हांव सतर्कार समाज अध्यक्ष हे नेत्याक सांगता सगळ्याक देव बरें करता मायले बद्दल आयज सतर्कार महासंघाचो दुसरो मेळावो सतर्कर महासंघाचो हो मेळावो आज 6वेर जाता तातूंत आमी आमचो वर्सुकी एकत्रीकरण आमी सगळ्या समाजाचे लोक वेगवेगळ्या जाग्याचेर रावतात ते सगळे एक कडेन येतात दिसभराचे कार्यक्रमाचो आसतात आमी मेळटात आमी सतर्काचे व्हडलें कुटुंब अशें मांडटात आनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी रावपी जे लोक आसात ते एक कडेन येतात एक दिसाचो कार्यक्रम जाता आमचे कोण भुरगे बरे परफॉर्म केला तांचो आमी सत्कार करतात जे आमचे कोण ज्येश्ठ सैनीक आसात स्वातंत्र्य सैनीक आसात त्यांचो सत्कार करतात जे कोण आमचे बरे परफॉर्म केल्ले हे आसात वर्सभराचे तेंचे एक एकत्रीत करून तांकां उत्साहीत करप आनी जे कितें तेणें समाजाचे समाजा कडल्यान देणें घेतलां ताचें एक प्रोजेक्शन करप असो एक तेजे फाटलो हेतू आसा त्याचे मुळे बाकीचे आमचे जे स्टुडंट्स आसात तांकां त्याच्या पासून उर्जा मेळची आनी ताणें फुडें हें करचें आनी समाजाचें एक ऋण जें आमच्या हाती आसा म्हणजे जशें म्हणटात की खंयच्याय समाजांत आमी जल्म घेवं पूण ज्या समाजात जन्म घेतलो त्या समाजाचो आपल्याक गर्व आसपाक जाय त्यामुळे हो सगळो जो समाजान आमकां मदत केल्या त्या समाजाचे आमी थोडेशे ऋणी आसा आनी ते ऋण फारीक करपा खातीर आमी सगळे एक कडेन येतात आनी हो उत्सव मनयतात
वास्तवीक ओबीसी सतरकर समाज हो खूप लहान समाज. आमची अनेक वर्सांपासूनची मागणी आशिल्ली की ओबीसी त्याचे इन्क्लुजन जावचें. पण आमच्या सुदैवान हांगासर गोंयच्या लिस्टांत ओबीसी समाज आसात, पूण सेंट्रल लिस्ट जे ओबीसी आसात तातूंत आमचें जाल्लें ना. आमचे प्रयत्न आसात. आमकां सगळ्या कडल्यान आमी सगळ्या बायोडाटा आनी डाटा एक कडेन करून सगळो आमी धाडलेलो आसात. त्यामुळे सेंट्रल लिस्टांत सुद्दां येवचें असो आमचो एक प्रयत्न आसा.